आयची फोंडेची अपडेट दिता आसतना सगळ्यांत पयलीं जे सेंट जेसेंटीचेर जो फ्लॅग होस्टिंगा लागून जो इशू जाल्लो तेज्या लागून अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद हेंच्यांनी आयज क्रांती मैदानाचेर येवन ज्या लोकांनी हो फ्लॅग होस्टिंग करपाक अडथळो हाडलेलो त्या विचाराचो आनी त्या लोकांचो हांगासर गडाडून निशेध केल्लो आसा आनी ह्या पद्दतीन परत ह्यो गोश्टी घडपाक जायना तेज्या लागून हे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद सदांच उबे रावतले अशें तेंच्यांनी आतांच घोशणा दिवन सांगलेलें आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार कालूच आमी जो फॅटल एक्सिडेंट सुकतळे हांगासर जाल्लो त्या फॅटल एक्सिडेंटान आमी आयज पळयलें जाल्यार तेंची फॅमिलीन फक्त 3 भुरगीं उरल्या. तांकां आवयचो आदार ना आनी बापायचो आदार आशिल्लो तो बापूय एक्सिडेंटान मेलो. पण हो तेंचो जो बापूय आशिल्लो तो एक हितूर दाट फार्मार कामां आशिल्लो एक 12 वर्सां 5 वर्सां पयलीं आनी तांकां गोवोरमेंटान ह्या कामा वयल्यान काडलेलें आनी हालींच तेंची ती फायल खंय तरी मूव जाताली की परत तांकां कामार घेवपाचें म्हणून आनी पण योगायोगान काळान तो मरण पावलो एक्सिडेंटान. पण आतां जी 3 भुरगीं आहा तांकां स्थानीक सरपंचान तशेंच तेगेले जे नातेवाईक आहा तेंच्यांनी सरकारा कडल्यान कितें तरी ह्या भुरग्यांक मदत मेळची म्हणून सरकाराक उलो मारलेलो आसा.